एक म्हापसा टीवी आणि म्हापसा टीवी म्हापसा आमचे तिन्ही सबसिडियरी कवर जातात ह्यो 220 केवीच्यो आणि एक म्हापसा पोंडा म्हापसा ती फोण्या आमची कवर जाता ही 220 केवी लायनी येतात गोंयांत आमच्यो प्लस आमच्या सावथाक आंबेवाडी पोंडा 1 आंबेवाडी पोंडा 2 हे शेळडे एक येता ती आनी एक फोंड्या येता ती. आतां ही आंबेवाडी पोंडा 1 86 किलोमिटर्स येता ती आणि आंबेवाडी पोंडा 2 जे आमचे फोण्या भायर जाता ती 80 किलोमिटर्स लायन ही 220. दुसरी जी आसा 400 केवी लायन गोंयांत एकूच जाता जे कोलवाले जे आमचे पावर ग्रिडाचे सबस्टेशन आसा. सो ह्यो आमचे टोटल पावर सिनेरियो गोंयांत पावर येता तातूंत भितर सप्लाय कितलो करता आमचे एक्चुअल पावर कितलो ड्रॉ करता आमी गोंयच्यान. आंबेवाडी पोंडा तो 100 मेगावॉटचो पावर आमी ड्रॉ करता. म्हापसा पोंडा जी फोण्या भायर जाता ती 100 मेगावॉट्स जाता. म्हापसा 1 म्हापसा 2 जे आमी टीवी भायर जाता ती 80 मेगावॉट्स आनी 80 मेगावॉट्स 2 सर्किट ते सांगता ते भशेन आनी आमोणा 3 येता ती 100 एक 70 आनी 30. सो हो पावर डिस्ट्रिब्युशन आमचो गोंयांत येता ती लायनी. आतां वयता खंय हो पावर इतलो येता आमी लास्ट व्हायट पेपर काडला. व्हायट पेपर तुमकां सगळें जातले आनी व्हायट पेपरान आमची जे काडला लास्ट 10 वर्सांचे लायटी गोंयांत ही खंय खंय गेल्या तेजेर आमी क्लॅरिफिकेशन दिवपाक हांव गेल्लो आसा. पयलीं फावटीर जी गोश्ट आसा की टॅरिफ्स in various tariff categories in last 10 years, all consequent increase in network assets in गोंयांत म्हणजे along with asset कितले वाडले, ट्रान्सपोर्ट कितले वाडले सगळें दितात. कंज्युमर जे आसा 2010 ते 11 जे किलोवोट लोड जातालो हांवें बेस दवरला म्हणजे थंय झिरो लायला म्हणजे थंय आमकां ऑलमोस्ट 10,555 हो बेस प्रायस दवरला 10 ते 11 आणि एवरी इयर 11 आणि 12 10,53,380 किलोवोट जाता. म्हणजे तेजे जर कंज्युमराक घ्या बाकीचे कोण कंज्युमरान आमचे सारके एग्रिकल्चर आनी आमचे सारके लोक जे घरान वापरतात ते ताका 5% इन्क्रीज जालो फ्रॉम 2010 to 11 मागीर 11 to 12 आनी 12 to 13 हेचेर 11,2081 KW जालो म्हणजे ताका 4% वाडलो. मागीर 13 to 14 11,53,556 म्हणजे पयलींच्या वर्साचे परस हे वर्साक परतून 4% वाडलो. मागीर 14-15 11,95,798 म्हणजे त्या वर्साच्यान ह्या वर्साक आनी 4% वाडलो कंज्युमर इंडस्ट्रीनी. आनी 15-16 12,35,943 3% वाडलो. मागीर 16-17 12,88,132 4% वाडलो फाटल्या वर्साच्यान हे वर्साक. 2017-18 तो 18% वाडलो कंज्युमर ताका आमी 15,66,837 जालो. पयलींच्या वर्सा परस हे वाडल्याचो 18% वाडलो. 18-19 15 लाख आशिल्ले ते 16 लाख जाले. 16,88,556 ताका 7% वाडलो पयल्या वर्साचे. 19-20 18,08,94 म्हणजे फुडल्या त्या वर्साच्यान 6% वाडलो. आनी आतां पासून एप्रील टू सप्टेंबर डेटा जो काडला कोवीड टायमार तशें इन्क्रीज जावना तो फक्त 18,22,961 अप टू सप्टेंबर 2020 फक्त 1% वाडलो. म्हणजे म्हजें सांगपाचें कितें आसा की हे कित्याक हांवें फिगर दिले तुमकां की एवरी इयर जे लोकांचें इंटेंशन आसा की कंज्युमर वाडना इंडस्ट्रीज वाडटा हे रॉंग नोशन आसा. आनी हे नोशन लोकांनी सारकें करपाक जाय. आय हॅव गिवन इयर वायज फॉर लास्ट 10 years and I have shown by taking 10, 11 as 0. I have shown that every year there is an increase of minimum 5 to 4% increase. Sometimes they have gone to 18% and 7% also. So this shows that the consumer power what we are using is also increasing. So हे एका लागले. आता आमी मागीर बारीक कमर्शियल NBC म्हणटा म्हणजे गाडो जालो बारीकपणाचें दुकान जालें बारीक और इंडस्ट्री तेजेर धरून कशें वाडलें. 2010-11 झिरो येतालो म्हणजे तेन्ना 2010-11 2,70,864 आमचो किलोवॉट यूज करताले बारीक दुकानां कमर्शियल एस्टॅब्लिशमेंट लो टेन्शन आमचे दुकानां म्हणटा पळय ते करताले.
2011-12 2,84,546 जालो, 5% त्यांचोय वाडलो बारीक दुकानांनी. मागीर 2012-13 2,98,495 जालो, म्हणजे गेल्या वर्साच्यान परतून 5% वाडलो. मागीर 2013-14 3,13,454, तेज्या वर्सा परस परतून 5% वाडलो. मागीर परतून 14-15 3,23,579, म्हणजे फक्त 3% वाडलो. मागीर 15-16 3,36,104, 4% वाडलो. मागीर 3,48,033, 16-17 फाटल्या वर्साच्यान 3% वाडलो. 17-18 3,17,780, 7% वाडलो फ्रॉम द लास्ट इयर ऑफ दिस. मागीर 18-19 4,01,688, म्हणजे पयलींच वर्साच्यान त्या वर्सा 7% वाडलो. 19-20 4,31,1021, म्हणजे त्या वर्साच्यान परतून 7% जालो. आणि आता एप्रिल टू सप्टेंबर जे कोविड टायमार 4,35,465, फक्त 1% वाडलो. These are real live data for the last 10 years, which shows that the consumption of power, even for a small shop, जो गाडो बारीक दुकान आमी कितें म्हणटा, has been consistently increasing at 5%. हांव सदां सांगतालो की 5% आमची वाड आसा, इट इज टू प्रूफ. आतां येयले आमी इंडस्ट्रीचे येता, हॉटेलाचेर, जे गोंयांत आमचे म्हणटा की आमी जो पावर येता फक्त इंडस्ट्री आनी हॉटेलांक दिता, अशें थोड्यांचें म्हणणें आसा, तेजेर आतां कनेक्शन दिता. हांव म्हणना की इंडस्ट्री दिना अशें, वाडना अशें न्ही, बट इट इज नॉट वॉट देअर एप्रिहेन्शन जे लोकांच्या मदीं आसा की हो फक्त लोड येता तो आतां न्यू वाडटा तो फक्त इंडस्ट्रीक दिवपाक येता, अशें ना. 2010-11 झिरो घेता तेन्ना 3,36,765 हो कन्जम्पशन आशिल्लो. तेज्या वयर मागीर वाडलो दुसऱ्या वर्सा 3,52,198, म्हणजे 4% वाडले पयल्या वर्साचेर. मागीर 12-13 3,75,099 जाले, 6% वाडले. मागीर फुडल्या 13-14 4,03,105 जाले, 7% वाडले पयल्या वर्साचेर. 14-15 4,35,790, हे सगळे किलोवॉट. ते फुडल्या वर्साचेर ते फाटल्या वर्साचेर 8% वाडले. मागीर 15-16 4,71,155, फाटल्या वर्साचेर 8% वाडले. एकूच वर्सान 16-17 जशें डॉमेस्टीक वाडलेले तशें इंडस्ट्री वाडलेलो. 4,71,000 आशिल्लो 15-16, तो 16-17 5,85,527 जालो किलोवॉट, 20% इन्क्रीज जालो. मागीर तेजे फाटल्यान 17-18 6,16,877, म्हणजे 5% वाडलो, 5% वाडलो पयल्या वर्साचेर. 18-19 6,39,590, म्हणजे पयल्या वर्सा कंपेर केलें जाल्यार 4% वाडलो. आनी 19-20 6,56,298, जे फाटल्या वर्सांनी कंप्लीट केलें ते 3%. आनी आतां हे कोवीड टायमार एप्रील टू सप्टेंबर ते फक्त 2% वाडले. म्हणजे म्हजें सांगपाचें कितें आसा, लोकांक जे उलयता की पावर गव्हर्मेंट हाडूंक सोदता, हें फक्त खंय तरी हॉटेलांक दिवपाचें आनी इंडस्ट्रीक दिवपाचें, हें आज हांवें क्लॅरिफाय करपाक तुमकां आपयल्लें आसा की जे पावर कन्जम्पशन आसा हे लोकांचे, आतां लोकांचे म्हणजे कशें तें सांगता तुका, कंज्युमर डिटेल्स दिता. हे KW दिलो, लो दिलो पर्सेंटेज. आतां कंज्युमर डिटेल्स दिता, नंबर ऑफ कंज्युमर कशें वाडटले आमचे, नंबर ऑफ कंज्युमर कशें वाडटा तें दाखयता. आमचे 2010-11 नंबर ऑफ कंज्युमर्स फॉर डॉमेस्टीक, म्हणजे घरची कनेक्शन एग्रीकल्चर आशिल्ले 3,71,228. 11-12 आमचे जाले कंज्युमर 3,90,730, 5% वाडले. मागीर आमचे 12-13 4,08,523, 4% वाडले. म्हणजे हांव कित्याक हें सगळ्याक तुमकां एक्सप्लेन करता, कित्याक सांगता, कित्याक एवरी इयर देर इज अ इन्क्रीज ऑफ 5% कंज्युमर फ्रॉम एवरी सबसिक्वंट इयर. कंज्युमरूय वाडले आमचे जे आसा लायटीचे डॉमेस्टीक. तशेंच आमची डायरेक्ट दुकानां, म्हणजे चायेची हॉटेल ऑर ऑफीस ऑर शॉप, सेम आमी 2010-11 68,851 कंज्युमर आशिल्ले. आनी नेक्स्ट इयर म्हणजे 11-12 70,512 जाले, 5% वाडले. म्हणजे आतां म्हजें सांगपाचें कितें, 2010-11 आनी आतां लेटस्ट 19-20 घेतलो जाल्यार ते ऑलमोस्ट 1,24,000 जाले. म्हणजे पर्सेंटेज ऑफ इन्क्रीज ऑल्सो 4 to 5% एवरी इयर. कंज्युमर्स बाय वेज ऑफ नेम्स आर ऑल्सो बीइंग इन्क्रीज. आतां इंडस्ट्रीचे पळय, तो म्हणटा न्ही गव्हर्मेंट फक्त इंडस्ट्री पळयता, तर इंडस्ट्रीचे कंज्युमर सांगता तुमकां कितले वाडले तुमकां सांगता. 2010-11 5,561 आमचे इंडस्ट्री कंज्युमर, हॉटेल HT कंज्युमर म्हणटा पळय ते आशिल्ले.
तो बेस फिगर दवरलो. 11-12 5645 जालो, फक्त 1% वाडलो. परतून फुडल्या वर्साक 5745 जालो, परतून 1% वाडलो. फुडल्या वर्साक 5850 जालो, परतून 1% वाडलो. सगळ्यात एक मॅक्झिमम 2% एक दीस आहा, पण एवरेज त्यांचो आसा की मॅक्झिमम 2% इन्क्रीज ऑफ इंडस्ट्री कंज्युमर एज पर कंज्युमर इंडेक्स वाडला तो. म्हणजे म्हजें सांगपाचें कितें आसा, जी लोकांक म्हणणें आसा की लायट जी आसा ही फक्त इंडस्ट्री दिता हे चुकीचें. ही लायट जी आसा आमकां सगळ्यांक दिवंक पडटा. इंडस्ट्री दिवंक येता पूण तेंचे राय जे आसा ते 1% ना 2% आसता, आनी जे डोमेस्टीक लोकांचे आसा ते 5% to 7% आसा, आनी आमची बारीक शॉपां दुसरी दुकानां ती 5% to 7% आसा. आतां आमी हें केलें म्हूण ना, आतां ताका अपग्रेडेशन करपाक जाय. आमचें नेटवर्क अपग्रेडेशन म्हणजे आमी कितले फिडर वाडयले, म्हणजे पयलीं फिडर कितले आशिल्ले आनी कितले वाडयले. हे लो टेन्शन कंज्युमराक, लो टेन्शन म्हणजे आमचे सारके घरा कडेन वा दुकाना कडेन हे लो टेन्शन कंज्युमर इन्क्लुडींग तुमकां शॉपां घातल्या, कित्याक दे आर LTC LTD लो टेन्शन कंज्युमर कमर्शियल, लो टेन्शन कंज्युमर डोमेस्टीक. हे दोनूय हे करून हे जे फिगर आसा the number of feeder आमचे एवरी इयर 1% to 2% कंज्युमर न्यू फिडर जाले हेजे खातीर एवरी इयर. सो बेस जर 2010 घेतले जे 280 फिडर आशिल्ले ते वाडोवन आज आयचे हेजेर 308 जाले फिडर, एक्स्ट्रा फिडर वाडयल्या लोकां खातीर. तशेंच आमी 11 KVA 33 KVA फिडर आनी 11 KVA फिडर जे म्हणटा आमी 11 KVA कंज्युमर जे मिक्स कंज्युमर आसा हेय 14,056 फिडर आशिल्ले 2010-11 ते 19-20 21,187 वाडले फिडर वाडले, न्यू फिडर आमी केले. हेजेर कितें दाखोवन दिता की हे कंजम्पशनूय वाडटा आनी आमकां इलेक्ट्रिसिटी इन्फ्रास्ट्रक्चरूय वाडोवपाक पडटा. आनी पोल आशिल्ले इलेक्ट्रिकल पोल्स आमचे आशिल्ले 2010-11 2,80,057 फिडराक घालून, पूण आतां आमचे कडेन पावल्या 2,84,888. एवरी इयर 3% वाडटा पोल्स घालपाचे. न्यू एरियांनी आमी घालता पोलूय वाडटा. आर्यनूय घातले, आर्यन रिंग मेन युनिट म्हणटा पळय फिडर, अंडरग्राउंड फिडर ओर हे आसा ते 2010-11 313 फिडर आशिल्ले. आज 19-20 2,261 फिडर जाले, म्हणजे पर्सेंटेज ऑफ इन्क्रीज पळया. म्हणजे LT फिडर पॅनल म्हणटा म्हणजे 2010 ते 11 3,261 आशिल्ले, आज ते 4,961 जाले. म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर ऑल्सो फॉर LT नेटवर्किंग जे डोमेस्टीक लोक घरा कडले फ्लॅट वा घरा आनी तेज्या वांगडा शॉप आनी बाकीचे गोश्टी आसा तेय तेंचे खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चरूय वाडयल्लो आसा. मागीर म्हणटा आमी डिस्ट्रिब्युशन ट्रान्सफर जे आमी लोकांक घालता ते डिस्ट्रिब्युशन ट्रान्सफर ते 2010-11 4,244 आशिल्ले, आज ते 6,824. एवरी इयर एवरेज ऑफ 4%, 3%, 5% हे वाडत आसा. दिस इज द सिनारिओ ऑफ दीस. बट एज फार एज एसटी कंज्युमर जे तुमी लोक म्हणटा की इंडस्ट्री खातीरच करता लोक गव्हर्मेंट आनी काय करना. सॅड टू से जो फिडर आशिल्ले 2010 ते 11 135 फिडर आशिल्ले ते आज 19-20 155 फिडर आसा. 20 फिडर वाडल्या 10 वर्सांनी, फक्त 20 फिडर वाडल्या हे लोकांक. आनी हेजे वांगडा तितून फक्त 1% रेज आसा, 1% रेज आसा. म्हणजे हांव कित्याक सांगता हे तुमकां सगळ्याक, ते सांगपाचें कारण कितें आसा, हे व्हायट पेपर कित्याक दिवपाचें कारण आसा की लोकांचें इंटेन्शन जे आमी टाउना लायन जी हाडटा ते फक्त इंडस्ट्री खातीर दिता आनी कोणा खातीर दिता. हांव फक्त क्लॅरिफाय करपाक आयिल्ला, वचून क्लॅरिफाय करता. 33 KV टावर आमी घालता वा पोल्स घालता, इन्फ्रास्ट्रक्चर घालता. 2010-11 आमचे 33 KV टावर 83 आशिल्ले आनी 19-20 85 2 टावर वाडले. म्हणजे सांगपाचें कितें, जो एसटी कंज्युमर जो आसा हॉटेल इंडस्ट्री 33 KV कंज्युमर आसा तो वाडूंक ना, आसा तसो आसा, 1-2% वाडले अशें तुमकां सांगलेलें आसा. तशेंच बाकीचे इन्स्टॉलेशन जे आसा जे आमचे जे एसटीचे इन्स्टॉलेशन जे ट्रान्सफॉर्मर जे 2010 ते 11 542 आशिल्ले ते आतां 1000चे पावले 19-20. तर म्हजें सांगपाचें कितें हांव परतून एकदां रिपीट करूंक सोदता की जे प्रेशर लोक धाडटा कोण तरी गोंयांत हो नाका आनी ते नाका आनी लायन नाका आनी मलेंतल्यान लायन नाका, ही फक्त दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करता. आनी जी लायट येता 10 वर्साचो हांवें काडलो फिगर
तू क्लियर एक्सप्लेन केल्लें आसा की लायट जी गोंयांत देंवता खंयच्यान देंवता इस्टर्न वेस्टर्न ग्रीड जावं नाजाल्यार इस्टर्न ग्रीड जावं सादर्न ग्रीड जावं हे दोनूय ग्रीड सपोर्ट्स द इन्फ्रास्ट्रक्चर ऑफ द लोकल पॉप्युलेशन along with local business folk आनी थोडो इंडस्ट्री वयता पूण हे जी गोश्टी आमी सांगल्या ह्यो गोश्टी वीथ व्हायट पेपर आमी काडलेलो आसा आनी हेका कोण चॅलेंज करपाक शकना कित्याक इज अ फॅक्ट इज अ रिकॉर्डेड इन द डिपार्टमेंट आनी हेजेर कन्क्लुजन इतलें हांव सांगता की ज्यो गोश्टी जो आज आमचो लोड 10 वर्सां आशिल्लो पयलीं 2010 ते 11 400 आमकां मेगावॉट्स ऑफ पावर आमकां एवरेज आमकां लागतालो पर डे 476 कितल्या 476 मेगावॉट्स ऑफ पावर आमकां एवरेज लागतालो दिसाक 2010 ते 11 आनी असो ग्रॅज्युअली इन्क्रीज जावन जावन मागीर इन्क्रीज जावन आज आमकां कोविड जाल्ल्या कारणान मातसो देंवलो गेल्या वर्सा पासून एवरेज आमकां 620 मेगावॉट्स ऑफ पावर आशिल्लो म्हणजे सांगपाक कितें आसा एवरी इयर रिक्वायरमेंट ऑफ पावर इन जे डिमांड आसा 10 वर्सां पयलीं 476 आनी गेल्या वर्सा तो घेतला कित्याक आतां कोविडा खातीर इंडस्ट्री सगळी बंद आशिल्ली 620 जाला इंडस्ट्री देखून बंद आसल्या कारणान आमचो डिमांड जे 500 म्हयन्याक हांवें काडला तो 569 एवरेज आसा म्हणजे एप्रिलान बंद मार्चान बंद एप्रिलान बंद मे बंद जून बंद अशें बंद आशिल्ले तरी आसतना आमचो डिमांड जो आसा एवरेज ऑफ आज पासून काडला तो 569 मेगावॉट्स ऑफ पावर पर डे आमकां लागता गोंयांत म्हजें सांगपाचें कितें आसा की जे लोक खंय तरी सांगता की इंडस्ट्रीन आमी पावर हाडटा और 60% पावर जो आसा इंडस्ट्री दिता तें चुकीचें आसा आनी जे कमर्शियल कंज्युमर जो आसा आमचे डोमेस्टीक कंज्युमर वाडटा चड इंडस्ट्री परस कंजम्पशन जे आसा डोमेस्टीक कंज्युमराचें चड आसा हें तुमकां व्हायट पेपराचो आज हांवें हो निकाल दिल्लो आसा आनी हो तुमचे कडेन गरज जातो हांव मागता की हेजे फूल डिटेल्स लोकां मदें पावयचे आनी जे लोकांक सांगता की ना हे जे पावर आतां कमना लायन येवपाची आसा इट इज ओन्ली फॉर इंडस्ट्री इज रॉंग आनी एनीबडी कॅन कम एंड सीट विथ मी ऑन डिबेट एंड टू प्रूव दॅट इज वन सेकंडली जशें हांवें सांगलां रिडंडन्सी ऑफ लँड ह्यो लायनी ज्यो आसा रिडंडंट जाता म्हणजे एवरी इयर ह्यो चेंज जाय म्हणजे कमी ताका कॅपॅसिटी कमी जायत वता आनी आमी जर ती 400 kVA लायन जर हे सायडीन हाडना जाल्यार ताका कनेक्टिविटी जावची ना थोडे म्हणटा लोक म्हणटा म्हजे पॅट प्रोजेक्ट म्हणजे कसलो पॅट प्रोजेक्ट जेन्ना म्हाका खुर्ची दिल्या CMान म्हाका आय हॅव टू सी द जस्टीस फॉर द एंटायर स्टेट म्हजे कॉन्स्टिट्युन्सी पॅट प्रोजेक्ट लागूंक शकता की म्हजो कॉन्स्टिट्युन्सीन जर तुवें करपाक जाय म्हजो पॅट प्रोजेक्ट गोंयांत जेन्ना एक मिनिस्टर जावन हांव आसता आय हॅव टू सी एंड फोकस टू सी दॅट द पिपल्स प्रॉब्लम्स आर सॉल्व आतां मातशें लायट म्हाका कितलेच फोन येता म्हजे नांव कॉल सेंटर रिकॉर्ड घेतालो म्हजो आमचो 1912 जे लायट नाजाल्यार कॉल सेंटर फोन मारता आमकां कितली कॉल दिसाक येता आमचो इन्फ्रास्ट्रक्चर बॅड आसा आमच्यो सगळ्यो गोश्टी सारक्यो ना पूण आमी इम्प्रूव करीत आसा पूण पावर जरूच ना ट्रान्सफॉर्मर जर घातलो जाल्यार ताका पावर हाडपाक नाका आमी इतले म्हाका आतां खात्री आसा की म्हजे 2 वर्सां I must have bought at least 350 transformers. The details are these are 350 transformers have been brought in this last 2 years. आम्ही वकोटा प्लेस केलेले आसा. तर म्हणजे सांगपाचें कितें आसा की लोकांक दिशाभूल करनाका आज जर आमी हें सगळें करना सक्सेसीव गव्हर्मेंटान करूं ना आज आमी जर करना आनी हो प्रोजेक्ट जर आज चालू जायना जाल्यार 2 वर्सांनी तेजे 20% 5% आमी म्हणटा हे वाडटा यू वील सी दॅट वी वील टच द पीक इन अनदर 3 years टायम एंड देन वी वील हॅव जे गोंयचो एक भाग आसा गोंयांत आमचो तिरागल भाग आसा तो गोंयच्यान सप्लाय जायना तुमी त्या लोकांक विचार एवरी सोमाराक तेंचे सडन आसता 8 वरां आनी ताका कितले त्रास जाता तो तुमी विचारा हांव सांगपाचें ना आनी म्हजें सांगपाचें कितें आतां तेंचे खातीर आमी प्रोविजन करता अंडरग्रावंड केबलिंगाचो करपाचो विचार आसा आनी वयतलो फुडें पूण हांव कितें सांगूंक सोदता गोंयांत वी आर लकी इवन दो वी डू नॉट प्रोड्यूस आवर इलेक्ट्रिसिटी वी आर गेटिंग इलेक्ट्रिसिटी फ्रॉम अ डिफरंट स्टेट एंड बीन यूज्ड बाय आवर पीपल इन गोवा आनी जे लोक म्हणटा हे लायनी नाका हे नाका ते नाका हे तकलेन घालपाक जाय की आज जरी लायन हाडना जाल्यार ही लायन हाडपाक 2-3 वर्सां वयतले आनी हे 3 वर्सां भितर जर ही लायन येना जाल्यार फुडें लोकांचे हाल
जे कितले जातले मागीर हांव मिनिस्टर आसतलो नासतलो ते फुडें सरकार येता म्हणटले फाटल्या सरकारान काय करूं ना पूण आज तुमी सफर जाता ही भाशणां चालूच आसता पॉलिटिकल भितर पण आमचो रोला भितर आमकां खबर आसा की हे आतां स्टॅटिस्टिक्स जे हे काडलेले आसा इट इज इन्क्रिजींग बाय 5% एवरी इयर सो लुकींग एट द नेक्स्ट ग्रोथ वी आर डुईंग दीस 400 kV लायट आनी जे कोण तरी सांगता आज हांव खंय तरी एक कडेन गेल्लो म्हाका सांगपाक लागले की थंय 2600 झाडां मारल्या ते पावर प्लांट घालतात गोंयांत एक पावर प्लांट ना कोळसाचो एक खंय तरी आसा ते सजा गोवा ते आपणाचे फॅक्टरी भितर खंय तरी पीक आयन करता आनी ते फर्नेसा भितर जो बंद जाता तो टॅप करून पावर आमकां गोंयकारांक दिता पूण जे बाकीचे स्टेटीनी जे आसा पावर प्लांट गोंयांत एकूय ना आनी करपाचे विचार ना गोंयकारांचे आमच्या गव्हर्मेंटाचे आमचे फुडले आमकां खबर ना पूण आमचे विचारूच ना आनी कोल हब म्हूण आज ते भोंवता ते कितले भोंवता आनी कितें करता लोकांक खबर आसा पूण कसलोच कोल हब गोंयांत जावचो ना हें हांव सरकारा वाटेन विश्वास आमी तुमकां बर्निंग ऑफ थर्मल कोल गोंयांत खंय जावचो ना नायदर देर विल बी स्टॉक्स ऑफ कोल अनलोडेड एनी जेटी फॉर ट्रान्सपोर्टेशन टू खंय तरी दुसऱ्या स्टेटीनी हें आसचें ना हें सांगपाक फुडें सरलेलो आसा म्हाका दिसता हांवें क्लॅरिफाय केल्लें आसा आनी परतून सांगता गोंयचे जनतेक की कोण तरी फुडें येता नाकाल्ले सांगतात ताका दिशाभूल ना जावचें आपणाचे सरकाराक जो निवडून दिल्लो सरकार तुमी दिल्लो आसा तेजेर विश्वास दवरचो आनी सरकार जें करूंक सोदता हें खंयचे तरी एक इंडिविज्युअलाक करूंक सोदना हें आख्खे गोंयचे जनतेक करूंक सोदता आनी ही तामनार पावर लायन ही गोंयची रिक्वायरमेंट फुडल्या 2-3 वर्सांनी जायच पडटली आनी 400 GVA कनेक्टिविटी बारीक बारीक इश्यू खंय आसा ऑनरेबल सीएम पळयता कशें सॉर्ट करूंक मेळटा कोणाचे हितूंतल्यान वचपाक ट्राय करता ते ऑनरेबल सीएम करीत आसा आनी ताका सोल्युशन कडेन काडटले सांगले तुम्ही म्हणटा समज कोल मागीर ह्या स्टेटींतल्यान कोल ना आनी वाय देर इज सो मच ऑफ प्रोटेस्ट देन स्पेशली ऑन डबल ट्रॅक तुम्ही समज सगळें क्लॅरिफिकेशन दितात शी पयलीं सोदे जो हांवें आज जो प्रश्न जाला लोकांक दिसता की मोले हे गांवांत ते सबस्टेशन येता म्हणजे थंय जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी जाता इज अ रॉंग मोशन सबस्टेशन जाता आमच्या गोंयांत 54 सबस्टेशनां आसा 54 गोंया भितर सबस्टेशन आसा ती मागीर 220, 110, 220 to 110, 110 to 33 or 33 to 11 ही गोंयांत 54 सबस्टेशनां जे सांगोड जाता ते भाशेन एक 55th सबस्टेशन वो आनी आमची चालू आसा आनी 3-4 सबस्टेशन आतां चालू आसा ती आमची वाडटली सो लोकांक लोकांक ते सबस्टेशन जाता झाडां मारली ते सबस्टेशन घातले चुकीचे आनी ती झाडां मारल्या ती वायल्ड लायफ सँच्युरी न्ही ती प्रायवेट जाता जशें हांव घर बांदता सपोज एग्जाम्पल आनी म्हाका परमिशन घेवन ते झाड मारपाक जाय आनी थंय हांव घर बांदता हें परमिशन घेवन ते प्रायवेट प्रॉपर्टी विकती घेवन कोणाची थंय झाडां कापून एज पर कायदेशीर थंय ते सबस्टेशन घालता हेजे पयलीं सबस्टेशन बांदल्या जाल्यार थंय झाडां कापली सगळे झाडां कापून सबस्टेशन बांदल्या नाल्यार सगळें सबस्टेशन जाता हे सबस्टेशन कळ्ळें तुका न्ही आतां डबल ट्रॅकाचे येता आतां डबल ट्रॅकाचो जो विशय आसा पळय हो विशय एक गोश्ट आसा लक्षांत दवरपाक जाय की गोंयांत डबल ट्रॅक अख्खे जगान डबल ट्रॅक म्हणजे एक ट्रेन येता एक ट्रेन वयता आतां हितून कितें एक ट्रेन येता ती सायडीन प्लॅटफॉर्माचेर वयता वा सायडींगाचेर वयता मागीर ती ट्रेन वयता तशें एक एग्जाम्पल दिता डबल ट्रॅक म्हणल्यार ट्रेनी वाडना डबल ट्रॅक म्हणल्यार वाडोवंक शकता कितल्यो वाडटल्यो ते मागीर स्टडी करपाक जाय पूण डबल ट्रॅक म्हणल्यार सिस्टमॅटिकली फ्लो ऑफ ट्रेन ऑन वन ट्रॅक ऑफ इनकमींग वन ट्रॅक ऑफ आउटगोईंग लोकांक नाका कित्याक लोकांक ते दाखयला की कोळसो वयतलो म्हणून आनी कोळसो वचून तो हब करतले सो हो विशय जो आसा हो सागरमाला वॉल्यूम 1, 2, 3, 4, 5 हे सागरमालान जशे एक कन्सल्टंट अपॉयंट करता आनी सांगता हे म्हजें पेन हे पेन्ना भितर तूं कितें करूं शकता हे पेन्ना भितर तूं कितलें आनी कितें शकता हे पेन्नाक तूं कितलो आनी लाव हाडूंक शकता हे कन्सल्टंटाचें काम आनी सागरमालाचो वॉल्यूम 1, 2, 3, 4, 5 हो सेंट्रल गव्हर्मेंटान अपॉयंट केल्लो कन्सल्टंट तेणे गोंयच्यो NPT पोर्टांतल्यान कितले वस्तू आसा कितली एरिया आसा एका युटिलायझेशन 100% कशें करूंक शकता हे भाशेन केल्लें आसा आनी आमी जे आसा सरकार जे आसा
लिडरशीप डॉक्टर प्रमोद सावंत क्लॅरिफाय करू शकता की जरी तरी एनपीटी गोंयांत आसा इट्स अ पोस्ट आणि त्याच्या वांगडा त्यांनी इन्फ्रास्ट्रक्चर हांव अनेकदा प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो कित्याक आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स ना म्हाका अनेक 4-5 दिसांनी परमिशन घेवन सीएमाचेर अनेक प्रेस घेतलो आणि सागरवालाचें प्रेजेंटेशन दवरतलो आणि कसले ते कितें आसा आणि सरकारान फाटल्या लागून वीथ डॉक्युमेंटेशन कोणाक न्ही की हे प्रोजेक्ट गोंयच्यान आमी ड्रॉप केल्या हें हांव आनीक 4 दिसांनी 5 दिसांनी तुमकां परतून प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो ते ऑनरेबल सीएमाक सांगून आमी वांगडा घेतलो हांव घेतलो सीएमाक डिसायड केलो पूण वी एश्युअर द पीपल ऑफ गोवा हे जे लोकांक दिशाभूल करता थोडे लोक कितें जाता एक लोकांक कंटेन्शन जाला की आमदार जे आसा हे आमदार जे आसा हे आमदार सगळे आमदार लोकांचे हिताक येना आपणाचे हिताक येता आनी पॉलिटिशियन जाता आनी पयशे करूं शकता आनी हे नाका जाल्ले विशय जे एनजीओ आसा हे घेता तुमी पळोवपाक गेला सागरमाला म्हाका 4 दीस दी हांव सगळे 5 वॉल्युमीचे सागरमाला दाखयता गोंयचे खातीर कितें आशिल्लें सागरमालान आनी सरकारान लिडरशिपा प्रमाणे कितें कितें कॅन्सील केलें आनी कितें उरतलें हें सगळें 4-5 दिसांनी तुमकां दाखयता मागीर डबल टॅक्सीचो विशय हांव घेता. मिनिस्टर एक कितें आसा की लोकांमध्ये एक फियर आसा की सागरमाला जी आसा पयली सागरमाला लोकांची घरा बिरा वतली म्हणून म्हणजे रस्ते येऊन जातल्यांनी सो रस्त्या सायडीचे घर आसा ते लोकांक घर मोडटले अशें फियर आसा लोकांमध्ये हाचे बद्दल तूं कितें सांगतलो? ना सागरमाला आसा इट इज रिवर भारतमाला आसा ते रस्ते भारतमालाचे आजून विशय गोंयांत येवंक ना म्हाका खबर ना सागरमालाचे लोक उलयता सो सागरमालाचे उलयता तेन्ना हे उदकाचे विशय तेजे हांव परतून ऑनरेबल सीएमाचें परमिशन घेवन तो जर प्रेस करून घेता जाल्यार तेकाय सांगता हांवूय दिता 4 दिसांनी तुका टोटल वॉल्यूम 1 to वॉल्यूम 5 प्रेजेंटेशन गोंयचे भितर कितें तें आशिल्लें आनी ते भाशेन ते 138 मिलियन आनी 52 मिलियन हे सगळे मिलियन कितें तें सगळें प्रेजेंटेशन दाखयता आनी आतां कितलें जातलें ते मिलियन दाखयता सगळें दाखयता गोंयचे लोकांक जनतेक दाखोवन जशें हांवें सांगलां ते भशेन की म्हाका 4 दिसांनी परतून सागरमालाचे आनी डबल टॅक्सीच्या विशयाच्यान तुमकां हाडटा परतून प्रेजेंटेशन कोणाक नाका तें नाका सरकारान डिसायड करतलो सीएम ऑनरेबल सीएम गव्हर्मेंट आसा तेजे लिडरशिपान डिसायड करतलो सेंट्रल गव्हर्मेंट डिसायड करतलो दुसरी विशय एक लक्षांत दवरपा जाय की डबल लायन जर येयली ते 100 ट्रॅका वयतले कित्याक गोंयांत डबल लायन सोंपता दुसऱ्या स्टेटींनी जशें आतां ही सावथ वेस्टर्न रेल्वेची आतां कोंकण आमची कोंकण रेल्वे आसा ही कनेक्टिविटी आसा कितल्यो ट्रेनी तेजे चलता थोड्यो ट्रेनी आमच्यो बंदूय जाना हांगा सो दे आर क्रॉसींग ट्रेन्स ऑफ डिफरंट थिंग पूण गोंयांत सावथ वेस्टर्न रेल्वे नॉट कनेक्टिविटी इट एंड्स इन गोवा हें लक्षांत दवरपा जाय इट डज नॉट बिगीन इन गोवा बट एंड्स इन गोवा फ्रॉम कमिंग आनी ताका कनेक्टिविटी फुडें ना कोंकण रेल्वे तशें ना कोंकण रेल्वे ट्रॅक आसा ताका दुसरी ट्रेनीय येता दुसऱ्या स्टेटीचे येता दुसरे येता इंटरलॉकिंग जाता क्रॉसींग जाता सो मुवमेंट ऑन दॅट ट्रॅक इज मास फार हायर देन द सावथ वेस्टर्न रेल्वे इज बिकॉज ऑफ दिस. One more question I want to ask. One more thing is that तुम्ही इतले म्हणटा पळय NGOs उलयता आनी ते कोण तांकां इन्स्टिगेट करता फ्यू डेज बॅक तुमचो ओन डेप्युटी चीफ मिनिस्टर गोंयच्या कोर्टाक घेवन चीफ मिनिस्टर करून गेलो. If all these things is whatever instigation and all, then why did the deputy chief minister took this Goenka report in front of the chief minister? That's what I'm saying, no? See, what so तुमच्या own minister that is what I'm saying. Sagarmala, volume 1, 2, 3, 4, 5. आणि 4 दिसांनी तुका दाखयता गोंयचे भितर ते कितें दाखयलें आनी प्रमोद सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकारान कितें तें कॅन्सील करून घेतलें तें दाखयता न्ही. सी वॉट आय एम सेइंग की तुका सांगला न्ही जेन्ना एक कन्सल्टंट दिता ताका एरिया दिता एक पेन दिता एग्जाम्पल आनी एक पेनाचें कितें करून वता तें कन्सल्टंटाचें काम सो तशेंच तो कन्सल्टंट वापरता सागरमालाचो ताका आख्खो पोर्ट दाखयलो गोंयचो एमपीटीचो तेजें डिसिजन दाखयलें आनी हे एरिया भितर कितें करून वता आज तें आसा काय ना तेजेर विचार करता न्ही. सो तेजेर ते सागरमाला 1, 2, 3, 4, 5 रिपोर्टा भितर ते दाखयलां की हे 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 गोंयान करूंक शकता. सो आता ते कितले कॅन्सील करतात तुका दिता मातशें आन्सर. सो वन अनदर थिंग इज ऑल्सो दॅट तुमचे एक एमएलए अलिना कितें उलयलें पळय तें देखून फॉल्स. तूं ऑल्सो सेड दॅट तूं म्हणटा ना आय एम जस्ट तूं म्हणटा हांव म्हणना हांव कितें म्हणटा तुका आयकूंक म्हणना हांवें सांगलां की सागरमाला 1, 2, 3, 4, 5 वॉल्यूम्स आसा गोंयचे भितर थंय कितें कितें आसा तें तुका दाखयता आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकारान अंडर ही लिडरशीप कितें कितें करून घेता कॅन्सील तें तुका 4 दिसांनी दाखयता. आता तितून कितलो भाग कोणाक सॅटिस्फाय जाता ते मागीर तुमी पळया.
आणि लोकांचे शेअर आसा लोकांबरोबर राहून म्हणटात की बाबा आपल्या इथे डबल ट्रेकिंग नाका आणि बोली नाका. पण आता तू पळय सांगता ते सांगता तुझे जेन्ना सागरमालाशी तेचे म्हणणे की सागरमालाचे वांगडा एम्पिटी वाडटले आनी कोल जो इतलो येता आतां एज ऑफ टुडे तुमकां खबर आहा 10.3 million tons of coal is coming to MOT as of today, starting from 2003 onwards. त्याच्या आमी फूल वाटले करता खंय वयता तो सांगला हांवें गोंय दिता हांवें तुमच्या देशांनी पूण एज ऑफ टुडे 10.3 million tons जाता खंय वयता तो आमी दिता पूण आतां येता न्ही आतां एप्रिहेन्शन तेंच्या लोकांचें कितें आसा सगळ्या 1 2 3 4 5 घालून ते लोकांचें एप्रिहेन्शन आसा तेजें आमी क्लॅरिफाय दिता म्हणटा. सो आय एम नॉट सेइंग वॉट अलिना इज सेइंग इज रॉंग कोण बाबू कोलेकर बाब म्हणटा तो रॉंग आनी कोण रॉंग म्हणजे हांव कांयच म्हणना. For the people to decide after giving clarification. So I will say, जैसे आज काय कनेक्शन दिला की गोयचा पॉवर जो आता तो फक्त इंडस्ट्री खातीर म्हणटाले हेच थोडे एनजीओ आज तुमकां कनेक्शन दिला की 10 वर्साचे कितें पावरान खंय वयता आज कनेक्शन दिला तेजे कनेक्शन तुका 4 वर्सां दिता मागीर लोकांक जेन्ना डिसायड करूं कितें आसा. पण अनेक लोकांमध्ये फियर आसा अनेक लोकांमध्ये फियर आसा की 55,000 झाडां मोले वायल्ड लायफ सेंच्युरी ते मारता म्हणून आणि लोक म्हणतात की दोज आर द हे म्हणून लंग्स ऑफ गोवा म्हणून. सो लंग्स ऑफ गोवा आर बीइंग डिस्ट्रॉयड सो पीपल आर वरीड. सो व्हॉट यू वॉन्ट टू से ऑन दिस? एज ऑफ टुडे जे कामना प्रोजेक्टाचे थंय ऑलरेडी 2 लायनी तेच वायल्ड लायफ सेंच्युरींतल्यान 110 आनी 220 kVA लायन ते देंवता. आतां ताका तिसरी लायन घेवपाचें करता ते झाडां वयतली जेन्ना 110 kVA आनी 220 kVA लायन जेन्ना देंवली ते झाडां वचना तेन्ना झाडां मारूं ना आनी आतां लायट यूज करता ती झाडां मारनासतना यूज करता झाडां मारतलीच न्ही जे करपाकूच जाय. सो तेन्नाचे लंग कमी जाले आनी लोक ताका त्रास जाले म्हणजे 110 आनी 220 kVA जेन्ना तेच मोल्यातल्यान 2 लायनी हाडल्यो पळय 1976 आनी 1992 तेन्ना झाडां मारनासतना हाडली. पूण हांव तोय व्हिडियो चालू आसा म्हणजे करपाचो तोय तुमकां पब्लिकाक हांव हें करतलो की हाव नेचर इज ब्लेंडेड विथ 110 आनी 220 kVA लायन कितें ती झाडां कशी आसा ती इनिशियली लायन घेता तेन्ना घालपाक पडटा सगळें दाखोवपाक पडटा. पूण एक्चुअली तुमकां सांगलां तशें सांगल्या मोले जे आज म्हणटा की 2006 झाडां मारली ती वायल्ड लायफ सेंच्युरी मारूं ना ते प्रायवेट एरियान जशें आज जर कोणूय जर घर बांदता तर 4 मारपाक जाय ती मारपाक जाय. सो ती प्रायवेट एरियान घेतली नॉट इन वायल्ड लायफ सेंच्युरी इट इज आउटसायड द वायल्ड लायफ सेंच्युरी इट इज अ प्रायवेट एरिया. हय ते 2006 झाडां मारली तेजें लॉगिंग केल्लें आसा ती कित्याक मारली ते सबस्टेशनान मारला. सो हाज्या आड 54 जी गोंयांत सबस्टेशनां येयल्या ताका झाडां मारनासतना सबस्टेशनां जाली. सो तेन्ना ऑक्सिजन कमी जावना लोकांचें. सो म्हजें सांगपाचें कितें आसा जी गोश्टी आसा आसा म्हणपाक काय ना. वॉट इज अ पेन इज अ पेन वॉट इज अ ग्लास इज अ ग्लास. सो आमी 2006 ते सांगवाडे वाठारांत प्रायवेट एरियान मारली नॉट इन नॅशनल वायल्ड लायफ सेंच्युरी. नॅशनल पार्कां भितर जी आसा ती लायन आतां एक्झिस्टींग लायन जी येता ती मोल्या नॅशनल पार्कांतल्यान येता आनी आतां जी आमी सांगला की भायल्यान नॅशनल म्हणजे वायल्ड लायफ सेंच्युरीच्या भायर काडटा 3-4 किलोमिटर ते झाडां वयतली 1000 झाडां मुळांतल्यान लागतले टावर बसोवपाक. सो ते वयतलीच न्ही वयतली ती वयतली ना लायट कशी येतली गोंयांत. Sir, one more issue. Now this is a different issue. एक विचारलो लोकांक नाका जाल्यार हो सगळो येतलो लोकांक पयरूय सांगलें लोकांक येतलो लोकांक हो प्रोजेक्ट नाका कोण करता 10 लाख म्हणजे लोक जाता गोंयांत जनतेक 15 लाख लोक आसा 15 लाख जनतेक लायट जाय 10 जाण 20 जाण मुखार सरता आनी नाका दे शूड प्रूव दॅट वाय इट इज नाका वी विल स्टॉप इट. पूण बेश्टें नाका म्हणल्यार कशें जातलें जाल्यार कोण तरी दिसाबूल करता तुमची. अरे तेच आतां तुका सांगलें जाल्यार आतां हेजेर स्टेटमेंट केलो न्ही हांवें हे व्हायट पेपर कित्याक तुका केले हे व्हायट पेपरान तुका दाखयता की 10 वर्सां कशी वाडली लायट कोणाक गेली कितें जालें तें दाखयला. लोक उलयत रावले सरकारान काम करप नाका 20 जाण आतां एकठांय जाल्या सगळे ऑपोजिशन पार्टी हेज्यो पार्टी सगळे एकठांय जाले आनी मुवमेंट चालू केलो. सो ताका आमी कितें करूं शकता. सो 2022 आतां जे लोकांक आमचेर विश्वास जाता 2022 पयलीं आमी कितें जालें. सो म्हजें सांगपाचें कितें आसा जे व्हायट पेपर जो हो केला जे लोकांक दिशाभूल करताले की लायट जी येता ती इंडस्ट्रीक वयतली हेजेर तुका क्लियर आयडेंटिफाय करून दिल्लें आसा की लायट 10 वर्सां खंय येयली खंय गेली कितली वाडली आनी हे गोश्टीचेर आतां क्लॅरिफिकेशन दिल्लें आसा. तशेंच 4 दिसांनी तुका डबल लायन कितें दिता सगळें दिता. Okay, one more thing last. So this is from a different issue as far as IIT is concerned. आता IITचे काल एक MLA स्टेटमेंट केलं की आय वूड वेलकम IIT स्टुडंट सांगेत
सांगे इज क्लोज टू युअर कॉन्स्टिट्युएन्सी. फाल्यां तेंच्यान भायर जाल्यार तुमकां कितें IIT काल तुका पण खबर ना. IIT पयलीं काणकोणा घातली. काणकोणाचें ऑब्जेक्शन आसा तेन्ना हांवेंच आयडेंटिफाय करून पर्रीकर साहेबाक हांवें जागो दाखयलो 9 लाख स्क्वेअर मिटर गव्हर्मेंटाचो. थंय मागीर थोडे एन्क्रोचर आशिल्ले आनी थंय शेतां आशिल्लीं ती मदीं तेजें सेटलमेंट चालू आशिल्लें. पर्रीकर साहेब मागीर बरो ना जालो. मागीर तो IIT थंय घालपाचो प्रोजेक्ट बंद जालो. आनी प्रसाद बाब जो आसा तो फुल्ली डिपेंड आशिल्लो. नंतर तो इश्यू IIT जे म्हणटा तुमी जर जागो दिना आमी वयता म्हणटाले. सो तेन्ना ऑनरेबल CMान जो आनीक 10 लाख स्क्वेअर मिटर जो तेणी म्हाका खबर ना तेणी सांगलें की गव्हर्मेंटाचो जागो आसा तो जागो तांकां दिवपाचो म्हूण केलो. सो तो 10 लाख स्क्वेअर मिटर तेणी ते कॅबिनेटान घेवन डिसिजन घेवन ते दिवपाचें केलें. सो आज जशें तांकां जर प्रसाद बाब सांगता की तो IIT केला मला फूल ताका दिला फूल सपोर्ट की तो IIT येवपाक जाय. आनी लोकांक जे आसा म्हणजे नॉट बाय ब्रिंगींग फ्रॉम देर एंड देर इफ द ऑनरेबल CM डिसायड ते जाग्यार नाका ओ कितें आसा आनी प्रसाद बाबा म्हणटा की हे जाग्यार दिता सो बिकॉज इट इज नेक्स्ट टू माय कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑफकोर्स माय फूल सपोर्ट विल बी देयर नो प्रॉब्लम. what is the issue? IIT it is not an industry, it is something what people like to do. आज गोंयांत पर्रीकरान NIT हाडली पूण 50% भुरग्यांचे रेजर्वेशन जाल्या ते गोंयकार भुरगे वचना काय न्ही. आतां फोंड्या NIT आतां कुंकळी वयतली पळय जे फार्मागुडी NIT जर चालू आसा ताका 50% गोंयकार रेजर्वेशन आसा. मेरिटा भितर जर येयना एकूच NIT आसतली अशी हे लोकांक तुमी सांगना. जे पर्रीकर साहेबान जे केल्ले म्हणजे आज 50% थंय लोक आमचे भुरगे NIT भितर इंजिनियर जाता ताका एडमिशनाक वता तेच IIT जातले. सो लोकांक जर आपल्या भुरग्यांक शिकपाचें ना जाल्यार कितें करपाचें आनी कितें करपाचें आमकां खबर ना. सो म्हाका दिसता खंय तरी लोकांनी आपणाचे विशय घालपाक जाय की जी गोष्टी कोण सरकार करता कोणा तरी विश्वास दवरपाक जाय. कोण अशें तशें आडायचे सांगता पळय तेजेर विश्वास दवरनासतना सरकाराक आपणाचें काम करून लोक 2022 जेन्ना इलेक्शन लोक डिसायड करतले कोण बरो आनी कोण वायट. ह्या लोकांक डिसायड करपाक दवरूं ना. ओके थँक्यू.